आज आमकां पुलीस डिपार्टमेंटान आपयल्लें. तेंच्यांनी एक बरें स्टेप घेतलां की एवरी फेस्टिवल आसूं आनी कसले फंक्शन आसूं ते कितें करता हाडून पंचायती तेंकां सगळ्यांक घेवन आनी आमचे प्रॉब्लम्स कितें आसा ते सजेशन बी आयकून ते आपले कितें सजेशन अशें कितें तुमकां जाय हे सगळे सांगून आमकां घेवन चलता. अशें केलें कितें एक तेंकांय बी एक फायदो जाता कितें आमचे इंटरनल प्रॉब्लम कितें आसा कितें आसा तें तेंकां कळटा आनी कित्याक लागून तें प्रॉब्लम क्रियेट जाता हें बारीक बारीक मिस्टेकीक लागून सगळ्या लोकांक त्रास जाता. हें जावचें न्हू म्हणजे एवरी फंक्शन कसले त्योहार हातूंत ते आपयता आनी आमकां घेता हें घेता आनी थोडे आनी एक म्हणजे कशें न्हू आमचें तें रुमडामोल खूब चलता तें बारीक बारीक येता लागले भुरगीं तें वयता आनी खेळटा पूण आवय बापूय खबर आसना ती एक गेम खेळटा म्हणटा तें आमकां लोकांचे कंप्लेन येतालें तेंय आमचे जी तेंचे म्हाका मांडलां ते सांगता आमी रोकडेच एक्शन घेतले आनी ते तुमचे बंद करून दिले. आज आमी HDP ऑफिसान पीस कमिटी मिटींग घेतली आमची रुमडावळ गोगल एरियांतले सगळे पंच मेंबर्स आमी आफयले तांकां. आनी आतां जे फेस्टिवल्स येता आमचे ईद ईदूल बकरीद ईद आनी मागीर ताका तेकूनच आमची चतुर्थी आसा सो हेंचे दोगांचे भितर आमी आज सायबान आमकां तांकां इंस्ट्रक्शन्स दिले आनी डूज डोंट प्रिकॉशन्स आनी कशें सगळें सांबाळून घेवपाचें हें केलें आनी ताका इंस्ट्रक्शन दिलें सो दॅट आतां हे दोगांचे सगळे फेस्टिवल बरे भशेन पाळन जावपाक जाय आमचे गोंयांत आनी हेजे पयलीं वर्सां जाताले तशेंच आतांय जावपाक जाय. आनी कितें बारीक कितें जालें जाल्यार तेंचे भितर तुमी पीस कमिटी आसा तेंचे भितर तेणें सेटल करा ना जाल्यार आमी पुलीस आसात पुलीस येता म्हणसर हँडल करप अशें तांकां आमी इंस्ट्रक्शन दिलां. आनी हे मॅसेजीन तांकां आमी रिक्वेस्ट केला की सगळे बरे ब्रदरहूड आनी हितून तेंच्यांनी सेलिब्रेट करपाचें आपली ईद आनी कमींग चतुर्थी सिजन. DY.SP सरपंच डायस हेणें आमकां आयज रुमडामोळ डवली पंचायत ही आमची पीस कमिटी आहा तांकां आयज आपयल्ली हांगासर आपोवपाक कारण की आतां आमगेले जायते उत्सव फेस्टिवल्स येवपाचे आहात जावं आमचे ईद येवपाचो आहा जावं मुखार चवथ येवपा खातीर तेन्ना हे सगळे प्रोग्राम पीसफूल जावपा खातीर गांवांत मातशी शांतताय दवरपा खातीर आमकां सगळ्यांक आपयल्ले सो ते आमी कांय सजेशन दिल्या तांकां की आमचे खंय स्पॉट्स आसा थंय पुलीस दवरचे म्हणून तशें आमचें मारुती टॅम्पल आहा थंय कंजेशन जाता थंय ट्रॅफीक पुलीस दवरचे तशें कांय आमी स्पॉट्स तांकां सांगले कडेन आनी आमचे सगळे आयकून घेवन आमचे सगळे सरपंच सगळे येयल्ले आनी तेंच्यांनी सजेशन दिलां ते आमच्या DY.SP सगळे आयकून ते प्रमाणे आपूण तें सोल्युशन करता म्हणून सांगलां आनी आमी तांकां कॉपरेशन करता म्हणून सांगलां. सो आमच्या गांवांत तशें केन्नाच कांय तशें जायना तरी आसतना मेजर अशें कितें जावपाक शकता म्हणून सगळें प्रिकॉशन घेवचें पडटा त्या खातीर मिटींग आसलेली मिटींग बरी पीसफूल जाल्या आनी आमी पुलीस आनी आमी नागरीक सद्द्यां सहकार्यच करता आनी हेज्या फुडें आमी सहकार्य करता.